तेंचे जाता सुप्रीम कोर्टान जे कितें जजमेंट जाला त्या संबंधी ते येवन तांकां पयलीं विचारपूस करपाचे, फेरीबोटीचे इनॉग्रेशन मागीर करपाचें गडकरीन पयलीं तांकां अटेंड जावपाचें आनी फेरीबोटीचे इनॉग्रेशन मागीर करपाचें. तूं फेरीबोटीचें इनॉग्रेशन करपा येयल्लो काय तूं ट्रक ओनराक मेळपा येयल्लो? गडकरीचें तें वाक्य वाचले नंतर अशें दिसता की हे हुकुमशाचे अंडर वयता काय कितें दोनी पार्टी. तेणी विचार करचे, तुमी निवडून येयल्ले एक लोकशाही पद्दतीन, आतां तुमी हुकुमशाही पद्दतीचेर वतले काय कितें धमकीचेर, ते तुमी विचार करा. आतां काय चान्सीस दिसता तुमकां काँग्रेसीक फुडें सांगू नजो केन्ना कितें जाय तें. खंयच्या पक्षाक लागीं करपाक शकता तुमी प्रिफरन्स कोणाक? तेजें आतां उलोवप ना, कित्याक तांकां परते धमकी फाल्यां अरेस्ट करूं शकतले. रवीक 4 दिसां फाटीं दिल्ली गेल्ले कडेन मेडिकल इमर्जन्सीन नोएडा हॉस्पिटलांत एडमीट केल्लो. विचारल्यार रवी म्हणटा आपूण फिट एंड फायन. हेल्थाक लागून म्हाका हेल्थ काय जावना. म्हागेलें कितें म्हाका केन्ना ती स्पॉन्डोलिटी जी आसा पळय ती केन्ना तो एक प्रॉब्लेम जाता म्हाका मानेची हेका लागून. म्हाका ताका लागून ती मागीर उलटी जाता आनी उलटी जाली आनी काय ना. फिट एंड फायन आमी आसता आसा म्हाका कांयच फरक ना. पोटाक कितें पळय आसता तें जास्त आसता तें गेलें. दुसरे वटेन गोंयचे मायनिंगाची दशा जावंक मुख्यमंत्री पर्रीकारूच जबाबदार म्हूण गोवा सुरक्षा मंचान आरोप केला. आपल्या मनशांची भर घालूंक खंय पर्रीकारान हें कर्म केलां. आनी लोकांचो प्रश्न बेगींतल्या बेगीन सुट्टलो जाल्यार मायनींग कॉर्पोरेशन जें आसा तें कॉर्पोरेशन इस्टॅब्लीश करप जें आसा अशा मताचे गोवा सुरक्षा मंच जो आसा. शाह आयोगान बंदी हाड म्हणून सांगूं नासली. मनोहर पर्रीकारान 5 सप्टेंबर 2012 खाणी बंद केल्यो. मनोहर पर्रीकारान बंद केल्या. काही तेजे हितचिंतक हांगासले खाण मालक आहात त्यांच्या घशान हें सगळें मायनींग घालपाचो तेजो स्पश्ट उद्देश हितूंतल्यान क्लियर जाता. ह्या तेज्या सेल्फीश मोटिवा खातीर, सेल्फीश एक्टिविटी खातीर आज आमी मोठ्या प्रमाणाचेर हे सगळे त्रास जे आहा ते त्रास सोंसता. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू आनी तुकाराम मराठे.